बापाची, पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. आमेन. मोगाळ भावा भयणीनो, तुमकां सगल्यांक ह्या शुभ वेळाक माई मोगाचो येवकार. आयज आमी केरीतपणी जेजू सांगाता वेळ सारूंक एकठांय जाल्या. व्हडा भोगतीन आनी मागण्याच्या मनान ह्यो थोड्यो घडयो सारूंक आमची काळजां मनां शांत करुया. जेजूक आमचे मोदें येवकार दिवंक आमी गीत गावुया. R25 लिपून रावलोल्या देवा. लिपून रावलोल्या देवा, हुंड्या सोऱ्या रुपान लिपलोल्या, तुका पोरनिपा कोरता, भोक्तीपणान तुका वंदिता. मोचे हीण होलके काळीज, सारके कालते जाता तुज मुखार, तुजे नोदरूच घालून सगळोच विरून वेता जीव म्हजो. हांगा जोर सोडीन तुका, पोळ्योन सांसपून चाकून सापडोनाय, तुजे उतरात आयकून काळजान म्हज्या भावातीर जाता. तुवाच्या पुतान सांगला तितले खात्रीन सोत मानता, सो तूं स्वताचें उतर हाचे ओदीक कितेंच करेना. मोगाळ जेजू, तुजे चोरशी येवंक तुवेंनूच आमकां फर्मायलां. तुका आमच्या सोम्याक दिनवासूंक आमी सगलीं ह्या वेळार ह्या तुज्या पवित्र देव मंदिरांत एकठांय जाल्या. जेजू, आमी किरकोळ, ओस्कोत आनी पातकी आमचे सैम जिवीत आमचें तुजे चोरशी घेवन आयल्या. आमचेर तुजो पोरो घाली नाकाय. मोगाळ जेजू, तुज्याच दोयाळ मोगाचेर विस्वास दवरून आमचे हुस्के कोंती घेवन आमी तुज्या पांयां लागीं आयल्या. आमच्या जिवितान येतोल्या दर एका प्रसंगांनी तूं हाजीर आसाय म्हूण आमी भावार्थान सोत मानता. आयच्या ह्या शुभ वेळाक आमचो विशय देवाची खुशी पाळटा
तो सासनाक तोखता. हो मनांत दवरुया. भोव मोगाच्या जेजू, हे पवित्र वेदीचेर उंड्याच्या रुपाखाल तूं आमच्या फुड्यान आसाय म्हूण भावार्थान आमी सोत मानता. तुज्या व्हडा मोगान पवित्र संस्कारांत दीस रात तूं आमची मोदें आसाय, पूण एकेरीत भाशेन आमकां फावो न्हय आसतना पासून ह्या शुभ वेळाक तुजी व्हडा मोगाची भेट आमकां दिवूंक आयलाय. तुजें आसणें आमचें मोदें आसा म्हूण मानून घेवन सगल्या आमच्या मनान आनी काळजान तुका आमच्या सोम्याक नमस्कार करूंक काल्तिकायेन आमची मान बागयता. जायते फावटी आमी आमचो भावार्थ कोरण्यांनी जेवंक ना. आमच्यो कोरण्यो मोगाच्यो जावचे बदलेक रागाच्यो, आपसुवार्थीपणाच्यो, फोटींग आनी दुसऱ्या मदें दुस्पोट घालपाच्यो जाल्यात. तर ह्या वेळार आमच्या हेर पातकांचो उगडास मनान हाडून जेजू मुखार खालती जावन आमच्या पातकांचें बोगसणें मागुया. लुकाचें जीव वर्तमान 22 वळी 30 आनी 7 आमकां अशें मेळटा. कोणाचीच नीत करूं नाकात आनी तुमची देव नीत करचो ना. कोणाकूच गुन्यांवकार करिनाकात आनी तुमकांय देव गुन्यांवकार करचो ना. दुसऱ्यांक बोगसात आनी तुमकांय देव बोगशितलो. मोगाळ जेजू, आमच्या चलत्या जिवितान जायते फावटी आमी दुसऱ्यांक पिडापीड दिवन तांच्यो वायट खबरो करून तांचेर येतल्या कोश्टाचें आमी कारण जाल्या. तांचें आमी जिवीत जोड केलां. आमी चुकल्या सायबा, आमकां बोगोस. जेजू, आमच्या कोश्टां वेळार निराशी जावन वायट पावलां आमी मारल्यांत आनी आमचे कोश्ट जेजू तुज्या कोश्टां परस ओदीक भाराचे म्हूण समजून तुजेर आमी शीण केला. आमकां बोगोस सायबा. मोगाळ जेजू, तुवें आमकां दर एकल्याक फावो तितल्या बेसावांनी भरल्यांत, पूण जायते फावटी ह्या तुज्या व्हरत्या बरेपणाची आमी फावो ते परी दिनवासूंक विसरल्यो. आमकां बोगोस सायबा. बापा, ह्या वेळार आमची पातकां आमी वळखून घेतल्या. हीं पातकां आमी परतून करिना जावं, पूण नवसरलोलीं मनशां कशीं जियोंक तुजोच आदार आमकां फावो कर. ह्या वेळार
आमी गीत गावया आय फॉर दयाळ देवा. दयाळ देवा kaklutica Bogos Bapa Mogacha Bapuim honum advanaka Burgyak tuja sornaka Ye Jesus Hakaklut mahakta Ditoloi Murpatyeta Sormoja Patkan katarta Ai chanti sogli sarta Jesus, hakaglut magda, ditoloi murpatyeta, sormoja patkan katarta, ai janti sogli sarta patkakati makafavo uzokotin sasnaco koshvolvole em kodache Soda sortea uzjace Jesu hakaglut magda ditoloi murpatyeta sormoja patkan katarta ai chanti sogli sarta. मोगाल जेजू हे आखे वरोस तुझ्या ओगोनीत मोगान आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक फावो केलाय देखून आमी तुझे आभार मानता. वायट तशेंच बऱ्या वेळार तुजो सांगात आमी अनुभवलो. आमच्या जिविताच्या घोडीतांनी तुझे बळ आनी कृपा आमच्या सांगाताक आसली. जेजू तुजेरूच पातयेवन आमी ह्या वर्साचो एक दीस सारलो. जेजू तुवें आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक साबार बेसावांनी भरल्यान. इतलीं बेसावां की चिंतल्यार पासून आमच्यांनी तीं सगलीं मनांत हाडूंक जायनात. आनी ह्या तुज्या वर्त्या देण्या खातीर आमचे काळजाचे खोलायेक थावन तुका आमचो दिनवास. जेजूक वाखाणच्याक आमी गीत गावया Q13 तुझ्या वर्त्या नांवाक. Salves para Deva, Mogal Baba Hamcha,
तुझ्याच नावाक तोराय, तुझ्याच नावाक मोहिमा फावो सासना सासना. तुझ्या व्हडल्या नावाक मोहिमा गायता हांव बापा. तुझ्या व्हडल्या नावाक मोहिमा गायता हांव बापा. तो एकलोच तूं, बोलीस तेच तूं. मोळपार पृथ्वीर सगळ तुझेच म्हणचे देवा, मोगाळ बापा आमच्या. तुझ्या व्हडल्या नावाक मोहिमा गायता बापा. तुझ्या व्हडल्या नावाक मोहिमा गायता बापा. सगल्या वंतू व्हडलो, व्हडल्या मोदेव व्हडलो. रायपण तुझेच देवा, तुझेच कडसून बाबा, देवता ग्रेसाय व्हडवी. तुझ्या व्हडल्या नावाक मोहिमा गायता बापा. तुझ्या व्हडल्या नावाक मोहिमा गायता बापा. देव आपल्या उतरां वरवीं आमचे लागीं उलयता आनी आमचें जिवीत निटायेर घालून आमकां आपल्या उतरांचो उजवाड दिता. तर हेंच देवाचें उतर आयकूंक आमची काळजां मनां शांत दवरून देवाचें उतर चितान आयकुया. सगळीं उबी रावया. बागिवोन जुवांची पयली चीट 22 वळी 12 ते 17. म्हज्या सोपुरल्या भुरग्यानो, ताचे नांवी तुमचीं पातकां बोगसल्यांत देखून तुमकां बरयता. आवय बापायनो, अरंबाक तावन आसा ताका तुमी वळखूंक पावल्यांत. तरणाट्यानो, तुमी नोस्टांचेर जैत व्हेलां देखून तुमकां बरयता. नेणट्या भुरग्यानो, तुमी बापाक वळखला देखून तुमकां बरयलां. आवय बापायनो, अरंबाक तावन आसा ताका तुमी वळखला देखून तुमकां बरयलां. तरणाट्यानो, तुमी बोलिश्ट जाल्यांत. देवाचें उतर तुमचे भितर रिगलां आनी तुमी नोश्ट्यांचेर जैत व्हेलां देखून तुमकां बरयलां. संवसाराचो आनी संवसारांतल्या वस्तूंचो मोग करूं नाकात. संवसाराचो मोग करता त्या मनशा सोवें बापाचो मोग ना. कित्याक संवसारांत मेळटा
तें इतलेंच. कुडीची मोर्यादी बायली वंदवणी, दोळ्याची लोभी आशा आनी गिरेस्तकायेची बोडाय, हें सोगलें बापासून न्हय पूण संवसारांतलें उपजता. तर संवसार आनी ताच्यो वंदवण्यो 2 दिसां भितर नाच जातात, पूण जीं कोण देवाची कुशी पाळटात तीं सासणाक तोखतात. देवाचें उतर हें. देवाची बोड उपकार. आयकोल्ल्या देवाच्या उतराचेर थोडो वेळ आमी आतां नियाळ करुया. एका बरीं फळां दितोल्या झाडाचो ल्हान आसतनाच ताचो बरो परामोस करूंक फावो. फावो तितलें उदक, सारें, तशेंच फावो तितलो सुर्याचो उजवाड मेळप चड गरजेचें. तेन्नाच तें झाड बरे तरेन वाडून वेता. ताचीं पाळां जमनींत गोट रिगतात आनी बरे तरेन वाडून फुलां फळांनी दिवंक पावता. आनी त्या रुखाचीं फळां खावन आमी खुशाल जाता. भागिवंत जुवांव पयल्या वाचपान आमकां उगडास करता आनी देवाच्या उतराचो उजवाड आमचे भितर रिगलोलो आसा. आनी हें देवाचें उतर एक कोडेगांत हातयार कशें घेवन संवसारांतल्या सगल्या नश्टाचेर जैत व्हरूंक आमकां नेट दिता. आयज जेजू आमकां ताचो मोग करूंक आपयता. देखून संवसारांतल्या सगल्या नात्यां मदें आमी जेजूचो चड मोग करूंक तो आमकां उलो मारता. तेन्ना ताचो पाटलाव करूंक आमी पुर्तीं आसतलीं. आमी जेजूचो मोग करून ताचो पाटलाव करतलीं तेन्ना देवाची येवजण आमच्या जिवितांत आमी सोडून काडूंक पावतलीं. देखून आमचें जिवीत संवसारी वस्तूंनी आनी संवसारी नात्यांनी रितें करुया. जेजूच आमच्या जिवितांत बरोवन येवं दी. जेजूच आमचें सोगलें म्हूण मानून घेवया. कित्याक खऱ्या मनान आनी काळजान ताचो पाटलाव करतल्यांक सोगलें फावो जाता. गिरेस्तकायेचो मोग आमकां देवाच्या मोगा कडसरलो पयस काडटा. संवसारांतली गिरेस्तकाय एका दिसाक सोरतली, पूण देव मात सदांच उरतलो. देखून सोरता तें जोडून घेवंक न्हय, पूण सोरोना तें आपणावंक आमकां दर एकल्याक जेजूची कृपा मागुया. ह्या वेळार आमची नदर पवित्र संस्कारांत हाजीर आसलोल्या जेजूचेर आसूं दी. आमचो देव सोर पदवेदार आनी मोगाळ, जें कितें आमकां गरज तें तो आदी फुडेंच जाणा. भागिवंत पेद्रूची पयले चिटींत 5:5
वळी साथ आमकां अशें मेळटा. सगल्या तुमच्या हुस्क्यांचो भार ताचेर घालात, कित्याक ताका तुमची काळजी आसा. थोडो वेळ ओगी रावन आमच्यो जोण-एकल्याच्यो खाशा गरजो जेजू मुखार उक्त्यो करुया. ह्या वेळार आमच्यो गरजो आनी मागणी जेजू मुखार सगल्या विस्वासान घालुया आनी दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जातलो. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता हांव तुका. आमच्या पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी भावार्थाची वाड करतना सगल्या लोकां मदें मोग, शांती आनी एकवट सांबाळूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. राजकारणांत वावुरतल्या आमच्या भावा भयणी खातीर मागुया. तांणी आपली जबाबदारी ओळखून घेवन आपल्या वावरा वरवीं समाजांत बरेपण शिपडावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जबाब: जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. आमी सगल्यांनी जेजून आपल्या जल्मा वरवीं हाडलोलो संतोष आपणावून वायटोवें जिवीत सोडून दिवन कुशालकायेची क्रिस्ताची पाटलावदारां कशीं जिवंक आमकां बापाची कृपा मागुया. जबाब: जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. भाग्योंत फ्रांसीस शावेराचेर रॅलिकेची दाखोवन चलतना ताची देख घेवन आनी आमी जेजूची बरी खबर दुसऱ्यांक परगटूंक आनी आमच्या बऱ्या कोरण्यांतल्यान समाज उजवाडावन बरोवंक आमकां बापाचो आदार मागुया. जबाब: जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. सोम्या जेजू,
क्रिस्ता, जिव्या देवाच्या पुता, हो थोडो वेळ तुज्या सांगाता मागण्यांत सारूं तुवें आमकां आदार दिल्ल्या पासत आमी तुका आर्गां दिता. तुजी देख घेवन आमी आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितांत मोगान एकचारान वाडून वचूं आनी होच मोग दुसऱ्या सोवें दाखोवंक आमकां तुजे कुर्पेन बोर म्हूण मागता. सगळीं तिमी घालुया. आनी आमची सगल्याची मागणी एक करून जेजून शिकयले मागणे सांगातान मोडुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां यो, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां नकोस, आनी आमकां ताळमेन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.